मुखेल वळ। तांणी ताका वळखून घेतलो ना आनी आपणाक जाय तशें केलें। नियाळा कादार। एका मनशान हारशा लावन आपलें आख्खेंच घर बांदलें। दिसपटी तो आरशा मुखार उबो रावन आपलें रूप पळोवन खुशाल जातालो। एक दीस अकस्मात एक ल्हान भुरगो ताच्या घरांत घुसलो। ताणें बोबाट करून म्हणलें, "हें घर भिकाऱ्यांक न्हय। " तो भुरगो असो उद्गारलो, "कसलो फायदो येदें व्हडलें हारशाचें घर तुवें बांदून, पूण ताका एकूय जनेल ना। भायलो संवसार पळोवंक तूं फकत तुकाच पळयताय। " जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक वळखूंक विसरतांव आनी रोखडेंच आमच्या मना प्रमाणें वागतांव। आयज लोक सरभोंवतणी दुरीग काडून व्हडले व्हडले बंगले बांदून भितर सर्गार आसलेले परी जियेतात। भायल्यान कश्टावलोलो लाजार जादार चडलोलो जाकेवाक फातरावंक सोदतल्या माग्दलेनाक कोट जावन भायर आयलोल्यांक पिडेंत आसलोल्यांक आमी पळोवंक विसरतांव। सत पळय नासतना न्हीद करप, दुसऱ्यांचेर वायट उलोवप, दुसऱ्यांक दोशी करप ही आमची संवय जाल्या। आयचीं वाचपां एलिजा प्रवाद्याचें उतर उज्या भशेन जळटालें आनी ताच्या मोगान मेळ्ळ्यान ताका जिवीत मेळटलें अशें सांगता। शुभ वर्तमानांत मनशाच्यान पुतान अशें सोंसचें आसा। लोकांनी मनशाच्या पुताक समजून घेयनासतना जिवेशी मारलो। म्हजो थाराव, हांव म्हज्या चलत्या जिवितांत दुसऱ्यांक समजून घेवंक वावुरतलें।